हॅलो गोंयकारां, गोंय जमनीचो वालोर ह्या व्हिडिओ सिरिजाचो एक भाग. शिमग्याची मिरवणूक सद्याक गोंयांत शिमगो खूब कडेन जाल्लोय बीन आसा गांवांनी. पूण आतां शिमग्याची मिरवणूक सुरवात जाल्ली आसा. 5 तारखेच्यान फोंडेच्यान सुरवात जाल्ली आसा. आनी आतां ते सगळे गोंयच्या प्रमुख शहरांनी चालू आसतली. म्हळ्यार 14, 15, 16 अशा जाग्यांनी तरी ती आसा. म्हणजे खंय खंय आहा तेजेर डेटी त्यो दिल्ल्यो आसा. आनी त्या वेळार त्या दिसाक त्या जाग्यार ती मिरवणूक आसतली. आनी ह्यो मिरवणुकीक आमच्या शिमग्याचे मेळ, चित्ररथ आनी कला पथकां तितून आसतात. तशे हौशी लोक आसतात जे आपले बारीक बारीक कितें आहा वेशभुशा बीन घेवन येता. अश्यो खुबश्यो गोश्टी ह्यो शिमग्याचे मिरवणुकीक आसा. आनी हो शिमग्याची मिरवणूक आयज गोंयांत सुरवात जाल्या एक 40 वर्सां तरी जातलीं. 90च्या टायमार तो सुरवात जाल्ली. आनी तिजें जें स्वरूप आसा आयज खूब प्रमाणान वाडलेलें आसा. किंवां तें आयज सारकें तिका एक बरो एक रंग चडलेलो आसा. किंवां ती एक खूब आकर्शक अशी जाल्ली आसा. हो शिमगो जो आसा, शिमग्याचे ज्यो कितें गाणी आसा, कितें आसा तें आयज सगळ्या लोकांचे पोटार किंवां मनान ती घुंवता. म्हणजे भितर आवाज भितर मनशाक आयकों येता. अशे तरेची ही शिमग्याची ही कितें म्हणटा ती जो फिवर आसा तो अशे तरेन आयज वाडलेलो आसा. पूण हो शिमगो जो आसा किंवां जे मेळ करता, चित्ररथ करता किंवां जे कला पथक आसूंदी, हे सगळे ते आयज लोकां मुखार हाडपाक पयलू ते म्हयनोभर तरी प्रॅक्टीस करतात. मेळाचे बद्दल किंवां जे मेळ जे आसता ते रातचे 8 ते 11-12 पर्यंत तरी ते प्रॅक्टीस आसता तेंची चालू सदांच. तशेंच चित्ररथ म्हणटा पळय न्हू, तेंचीय खूब मेहनत आसता. तेवूय दीस रात काम करता. तेंचें जें कितें फ्लोट आसा तें कंप्लीट जावपा खातीर. तशें आमचे एक कला पथकां आसतलीं, तेंचेय कितें तरी प्रॅक्टीस आसतली. म्हळ्यार सांगपाचो अर्थ कितें आहा, हें जें कितें आयज आमी पळयता आनी तें आतां ते आमचे चित्ररथ हे जे मिरवणूक जाता स्टार्ट केतक्यांक 5 जाता, 6 जाता. कारण कितें आसता, सगळे भुरगे जे आसता खुबशे भुरगे कामाक वचपी आसता. आनी ते कामा साकून येवन पयलू प्रॅक्टीस करताले. आनी आतां जेन्ना शिमगो स्टार्ट जाल्लो आसा, ही मिरवणूक स्टार्ट जाल्ली आसा, तेजी सुरवात जाल्ली आसा, तेन्ना ते काम करून येवन ते मिरवणुकीक सहभागी जाता. 2-2, 3-3 वरां ते नाचतात. आनी हो शिमग्याचो मेळ आसता सदांच रातचो 12, 1 बीन तो काबार जाता. आनी हें सगळें करून ते दुसरे दिसा कामाक वयता. परत आनी खंय जेन्ना मिरवणूक आसता तेन्ना ते परत हाजीर. म्हळ्यार हें कितकें कश्टाचें काम आसा. पूण हे सगल्यो गोश्टी ते उमेदीन करतात. आनी जी कला आसा आपले भितरली ती लोकां मुखार सादर करतात. किंवां जी आमची संस्कृती आसा ती जिवंत दवरता. आनी तिका एक बरो रंग ते किंवां तितून एक बरी उमेद हे उत्सव साजरे करपाक ते उमेद तयार करता. किंवां तेजो जो लेवल आसा, जे आमी खरें अभिमान जो आसा आमचो, आमचे कडेन कितें तरी बरें आसा, जो शिमगो आसूं कितें आसूं, त्यो तेका एक बरी म्हणजे तेका एक बरी हायट दिता ते, एक बरो व्हॅल्यू दितात ते. ज्यो आयज मिरवणूक जे करपी जे मेळ घेवन वचपी, चित्ररथ करपी, तेका एक खूब तेणें व्हॅल्यू तयार केल्लो आसा ह्या शिमग्याक. हरशीं ती व्हॅल्यू आसात तेका. म्हळ्यार कितें आमचे ट्रॅडिशनल गांवांनी ज्यो गोश्टी जातात, पूण तेका आतां तेणें प्रोफेशनल अशें ना ते. कित्याक तितून तेंकां प्रोफेशनल टायप ते सगळे करतात. तितून तेंकां फायदो कांय आसना. तो आपलो पदरचो खर्च करून ते करतात. आनी आपलो वेळ दिवन आनी तितून कश्ट घेवन ह्यो सगल्यो गोश्टी ह्यो घडोवन हाडटा. आनी आमकां सगल्यांक जें कितें आसा, जे कोण पळोवपाक येता तांकां सगल्यांक एक उमेद दिता, बरी उमेद दिता. बरें कितें लायफान कशें आसता, लायफान सूख आनी दूख हें आसतात. पूण एक अश्यो जेन्ना बऱ्यो गोश्टी आमकां पळोवपाक गावता तेन्ना आमची लायफ जगपाची उमेद किंवां आमचें एक्सायटमेंट वाडटा. ही ती उमेद आमचो हो शिमगो जो आसा तो आमकां गोंयच्या लोकांक दिता. किंवां जे आयज
ट्युरिस्ट बीन जे आमच्या गोंयान येता ट्युरिजमा अंडर बीन जे लोक येतात ते सुद्दां पळोवन बरे खुशी जाता आसतले. इतके ही बरी आमचे शिगम्याची मिरवणूक आसता, तितूंतले जे मेळ आसता ते खूब बरे आसता. तितून ढोल ताशे कासाळें त्या शिवाय मागीर खूब तरेची निशाणी गुडयो अश्यो खूब कितें घेवन ते वयता आनी खूब तरेचे वेगळे तरेचे तेंचे नाचप आसता, वाजप आसता, ही लोकगितां म्हणप आसता. आनी ह्यो सगल्यो गोश्ट्यो खऱ्यांनीच खूब अश्यो उमेदीच्यो तुका एक बरी भावना फिलींग दिता. ही वयल्या वयर फिलींग आसना, ही भितरली मनाची आसता की हे ज्यो गोश्टी आहा ह्यो जमनीच्यो गोश्टी. आमचें कनेक्शन जें आसा गोंयकारांचें जमनी कडेन आसा हें तितून दाखोवन दिता. म्हणून खरें हो शिगमो जे करपी लोक आसा, मिरवणूक करपी जे कश्ट घेवन तांकां खऱ्यांनीच खूब वालोर करपाची गरज आसा. तांकां म्हाका तरी दिसना तांकां तितूंतल्यान ते कितें आपले फायदो करून घेता आसतले. गोंयान गोंयकार जे आसा जे आपले उत्सव मेळयता, आपले उत्सव करता किंवा ज्यो आयज नाटकां बिटकां कितें आसूं करता ते सगळे प्रोफेशनल खूब थोडे लोक आसा. पूण जे आतां आपल्या गांवांनी सुद्दां जे कितें करता पळय न्हू, आपले उमेदीन आपलो पदरचो पयसो आनी टायम वेळ ताका दिवन ते हें सगळें करतात. ताका लागून सगळे जे आयज शिगमो करपी आसतले, मेळ करपी आसतले, मेळ चित्ररथ बीन जे करपी लोक आसा किंवा गोंयान जितके आयज कलाकार आसा, गोंयान जे गोंयकार जे आयज देवाचे उत्सव बीन साजरे करतात तांकां खऱ्यांनीच खूब वालोर करपाची गरज आसा. आनी ह्यो ज्यो कितें गोश्टी आहा त्यो आमकां सदांच अश्योच दवरच्यो पडटल्यो. तितून गोंयकाराची एक भावना किंवा गोंयकाराचो एक तितून सगळी उमेद आसा, शक्ती आसा जी मनाची, जे जावं कितें पूण आमी सदांच हितून ताजे उरता, एक्टीव उरता अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं.